नमस्कार गोंयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सालगांवकर. ज्या प्रमाणे म्हाका प्रमोद नाईक हांच्यांनी प्रॉमिस केल्लें त्या प्रमाणे तांच्यांनी हांगासर JCB धाडलेली आसा ॲट द फ्री ऑफ कॉस्ट. आनी पंचायतीन म्हाका सांगलेलें कितें 7:30 उपरांत खंय येतली. सो 7:30 उपरांत न्हू तुमचे ते पयशांच्या घुसर येतले म्हणटा मरे काळखान. इबे ही दिसाची येयल्ली आहा. लोक हांगासर फक्त आमचे कडेन येवंक जाय म्हणटा. आनी खूब फावटी प्रमोद नाईक सरान हांगासर जो ओल्ड गोवाचे आहा तांचे सोमरस रेस्टॉरंट आहा तांच्या प्रोप्रायटरान जे ओनर आहा पळय तांच्यांनी ही JCB आहा ती एवरी टायम ते खूब फावटी आमकां हेल्प करता की फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. सो आज आमच्या वांगडा हांगासर म्हाज्या फाटल्यान विनय फट्टे आहा जो पंच मेंबर आसा तोय बीन आयिल्लो आसा. आनी तेणेनूय सांगलेलें की आपूण कितें तरी आमी फास्ट हे करुया आनी तिका उखलुया म्हणून. त्या प्रमाणे प्रॉमिसा प्रमाणे तो हांगासर येयल्लो आसा, ओदोळी येवन राविल्लो. आनी आतां तिका आमी हे आसा पळय ती उखलतात कितें आनी फुडले प्रक्रिया करपाक व्हरता. सो हांव थँक्यू म्हणटा जे आमचे प्रमोद नायक आसा ओल्ड गोवाचे जे म्हाका दिसता गौंडालीम साकूनचे आसा. सो तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तेंची JCB आसा हय पवन गौंडालीम न्हू. ती JCB पळय दवरलेली आसा ना तो सांगतलो खंय व्हरपाचें सांग. पाइप बिन काय ना मर थंय वो पंच मेंबर है वो बोलेगा. सो आमच्या कडेन हांगासर पुलिसूय आसात ओल्ड गोवाचे. PCRन हांगासर ओल्ड गोवा पुलिसांक ओल्ड गोवा PSचे पुलिसांकूय धाडलेले आसा. सो तेंची गाडी आहा फाटल्यान. सो हांव म्हणटा आमचे जे गोंय राज्य सरकार आसा पळय तेंच्यांनी असली जी फॅसिलिटी आहा ती असेंब्लीन बील पास करून कितें हे असले जनावरां जी मुकी जनावरां आहा पळय तांकां लागून कितें तरी करची तरतूद ताकी एनिमल क्रुएल्टी एक्ट म्हणजे जो आहा पळय म्हणजे एनिमल क्रुएल्टी जावची न्हू हेची दखल घेवपाक जाय. बेश्टे सनातनी आनी आमी हिंदू आनी हे म्हटलें म्हण जायना आनी व्हडल्यो बडायो मारल्यो म्हण जायना ना ते फोटो आनी व्हिडिओ वचून एका दिसाक लागून केले म्हण जायना. जिवंत आसतना कोणूय नाचयता दाखोवपाक लागून पब्लिसिटी. पण हे जेन्ना रियलिटीन हांगासर मृत्यू योग येता पळय आनी अशी जनावरां आसा पळय ती रस्त्याचेर जेन्ना पडटा पळय न्हू त्या टायमाचेर खरें कळटा सनातनी कोण आनी खरे एनिमल्स एक्टिविस्ट कोण आहा ते कळटा. कित्याक एनिमल लवर्स कोण ती कळटा. कित्याक आमच्यान हे पळोवन जो अशें जेन्ना कितें घडटा तेन्ना वायट दिसता. सो हो व्हिडिओ जो आसा हांवें हेज्या पयलीं जो काडला तो शेअर करचो ताकी सरकारान ह्या मुख्य जनावरां खातीर कितें तरी तरतूद करची. कितें तरी कसली तरी स्कीम हाडच्यान पयलीं बेगींतल्या बेगीन एम्ब्युलन्सीस आनी ताज्या उपरांत तांकां लिफ्टिंग करपाक म्हणजे तांकां ते बेल्ट घालून कितें तरी उखलता ताकी तांचे बीन हेजे त्रास जावचो न्हू बॉडीक म्हणून. जशें मनीस आसा पळय मनशांक हें करूंक शकना आमी म्हणजे जाय तशी मेळटा अशी काडून उखलून सोदीन शकना कितें इट्स अ ह्युमन रायट्स वायलेशन म्हणटा तशें एनिमल्स वायलेशन जावचें न्हू क्रुएल्टी वाडची न्हू अशें तांकां सेफ्टीन कितें येवन ते कितें जनावर जर मेल्या उपरांत जर घुसलेले आसा कित्याक तेजेर तरतूद करची आनी तेंच्यांनी भितरले तेंचे एक्सपर्टीज आसा तांचे कडसून सल्ला मशवरा करून जे कितें आसा पळय ते बऱ्या हितून बरी मशिनरी प्रोवायड करची आनी ती बीन कितें 6 म्हयन्यांनी आनी 1 वर्सान 2 वर्सान पिड्ड्यार जाता पळय न्हू तसले कडच्यान तेंचे मेंटेनन्सूय करचें म्हणून. थँक्यू सो मच. जे आयज हे आसा पळय हांव परत एकदां प्रमोद नाईक हांकां थँक्यू म्हणटा जे ओल्ड गोवाचे आहा. तशेंच जे विनय फट्टे जी आहा जे पंच मेंबर आहा प्रेजेंट एक्स सरपंच ऑफ ओल्ड गोवा से ओल्ड गोवा पंचायत तांकांय बीन हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक इमिजिएट धांवून आयले. आनी तशेंच म्हाज्या वांगडा जे फाटल्यान म्हजे जे आमचे पुलीस आयिल्ले आसात ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचे जे इमिजिएट येवन कॉलाचेर PCR जो आसा तांकांय थँक्यू म्हणटा. तेंच्या PCRाक कॉल केल्या उपरांत तेंच्यांनी हांगासर जे धाडलेले आसा आनी इमिजिएट हांगासर ओल्ड गोवाचे पुलीस स्टेशनाचे जे PS येयल्ले आहा पुलीस येयल्ले आहात तांकांय बीन हांव थँक्यू म्हणटा.
जय हिंद.